आम्ही कोंकणी लोक 41 प्रभेदाचो लोक 3 धर्माचो लोक सांगाता मेळून आम्ही म्हणूंक हांगा जमलो आम्ही कोंकणी. ईशाय सरस्वती पार्वती गुरवे नमः. दक्षिणामूर्ति देवानां सकल कार्य दिग्विजयी भव. ಅರರೆ ನಿನ್ನಯ ಮಹಿಮೆಯನು ಪಗಳಿ, ಅರರೆ ನಿನ್ನಯ ಮಹಿಮೆಯನು ಪಗಳಲವಲ್ಲಯಂ. ಧರಣಿಯನು ಪೊತ್ತಿರುವ ಮಾಶೇಷ ಗುರಿದು ಹರನದು ಕುಮಾರದ ಕಲಾಗಮಗೆದಾಕಾರ. ದರೆಯೊಳು ವಿಶೇಷ ಮದ ಊರ ವಿಘ್ನೇಶ ದೇವ ಜಗದೀಶ ಮುದದಿಂದ ನಿನ್ನ. ಇಂದಿರಗೆ ತಲೆಬಾಗಿ ಪರಮಾನಂದ ಭಕ್ತಿಯೋಳು ಅಜನ ಧ್ಯಾನಿಸಿ ವಂದಿಸುವೆ ಶಾರದೆಗೆ ಶಕ್ರಾದ್ಯ ಮರಂಗೆರಗಿ. ನಾಂದಿಯುಳು ವರವ್ಯಾಸ ಮುನಿಪದ ದ್ವಂದ್ವ ಕಾನತನಾಗಿ ಕವಿಗಳ ಸಂದಣಿಗೆ ಬಲ ಬಂದು ಪೇಳುವೆ ನೀ ಕಥಾಮೃತವ. महाराज सांगितलं पांडवाला अश्वमेधाचे अश्व हे चंपकावती कैला ते बंधन केलं तसल आन युद्धाक बाहेर सरला म्हणून हाव बाहेर सरला नाही. प्रतिनातील प्रतापिक एक पडीपणी पळो का म्हणून आशंतू बाहेर सरलो. युद्धाक वच्चे म्हणे केवळ शस्त्रास्त्र मात्र संग्रह करून घेत नाही. मुख्य जलाल संबंधाचे ऋण मेक्कोण घेऊन वसका मिगेल अन्नाला आश्वर्य त्यांची आईलेल तसल हे हरी निमित्त शी हरीक पळो का म्हणून आशा तशी अम्म जलेल तसल सुगर पेवरेन तशी सांगले पुता सुधन्वा वासुदेवक दाखय मक्का म्हणून तेच उत्तर ऐकून मी गेले बाईल जलेल तसल प्रभावतीला वसून निमगिले कसा कोरचे म्हणून त्यातनं ती सांगली अपुत्रस्य गतिर नास्ती म्हणून आईची दीस तू मी गेले रब्बून मग पुत्रवती करून फल्ले दीस वसू म्हणून जले अन्नाला आज्ञा आशिले कोण पण युद्धाक मक्षेले मळरी तंका तप्तशील तैला भितर घालती म्हणून कसं नाही असले रे बैलेला आशा पूर्ण कोर का म्हणून रब्बिल तका हेरदोसू तप्ताशील तैला भितर मक काण उडून सोडला अण्णान जलेले हरील भक्ती निमित्त तप्ताशील तैल वरेन मक्का फुल्ला तशी जल्ले
कसने जायनसी बाहेर राहिलो तशी सगळं सेना घेऊन येऊन रंपिले चंपकावती रणांगण आता कसं कर का सत पद्मयूर रचिसे ಸತ್ತ ಪದ್ಮವ್ಯೂ ರಚಿಸಿ ನಡುವೆ ನರನುತ್ತಮ ತುರಂಗವು ಕಟ್ಟಿ ಕಾಳಗಗೆ ಬಡರು ತಾಯಿನಿಂದ ವೀರರು ಬರ ಹೇಳಿನ ತಾಜೆ व्यूह रचना तंत्र निपुण जलल तसं द्रोण शिष्य अर्जुन येतास तक्क व्यूह मुखेने आम्ही स्वागत कर का तस जाऊन पद्मव्यूह निर्माण केला तशी आमगेल निरीक्षक असने पद्मनाभन येऊ का म्हण पद्मनाभर स्वागतक वरे पद्मव्यूह समर्पक जलेले तस जाऊन मध्ये तू ತಂಗೆಲ್ ಅಶ್ವ ಬಂದಿಲ್ಲಸ ಸುತ್ತ ಭಟಕ್ರ ಬೆಲ್ಲಸ ಕಸನ್ ಕರ್ತ ಅರ್ಜುನ್ ಪಡೆತ ರಣಕ್ಕೆ ಅಶ್ವಮೇಧ ಯಾಗ ಕರ್ಕ ಮಾಡ್ ಸಂಗೋಂಗೇನು ಅಶ್ವ ಸೊಳ್ಳೆಲ ಸರ್ ते यावन रबीर खाई हे चंपका नगर हे नगर अंतू ಕೆಲವು ವೀರ ಚರಡುವ ನಮ್ಗೆ ಅಶ್ವಕ ಬಂದಿಲ್ಲ म्हणचे विषय कळले ते सोडाचाक माडू आमगे वीर चरडवांके पेटेले जलारी त्या चरडवांक धरेक पडेला म्हणचे विषय कळलो हे गावांतू कोण वीर अशा पुरो कोण अशा पुरतो खय तुला कसेने कोण फरे पडका जाला तशी जाणू तोडका ना ಈಗ ಆವತ್ತಿ ಟೈಕ್ ಕಸಾಂಜಾತ್ ಮಾಡ್ಕೊಳತ್ತ ಜಲ ते युद्धक वच्ची मिगे सडगर कसाले सडगर नमित संभ्रमदे सडगर नमित संभ्रमदे वरुतव ನಡೆಸುತ್ತ ಸಾಧಿರದ ವರುತವ ನಡೆಸುತ್ತ ಸಾಧಿರದ ಸಡಗರ ನಮಿತ ಸಂಭ್ರಮದೆ ವರುತವ ನಡೆಸುತ್ತ ಸಾಧಿರದ ತೈತ ತೈತ ದೇ
अर्जुन म्हळ्यार तूंच रे झाला कर हनुमान बाई हे कपिता लांछन श्वेत ध्वज थलथल सुतसिले रथ पळेल्यार कोडे सांगता ती अर्जुन हावूची म्हणून कळनशी निमगेल नाही आणि मस्त जन अर्जुन आसात सैन्यपाल अर्जुना कार्तवीर्य अर्जुन अशी जाल्यार श्रेष्ठीक अर्जुन तू एकलोच तुका पळो का तुगेले उल्लो का तुगेलो स्वभाव कसं म्हण पळो का म्हण मस्त आशेन आयलेलो हांवें सुधान्वा कित्या म्हळ्यार रे द्वंद्व स्वभाव तुगेले पळयलस हा केलो सांगची म्हळ्यार रे चित्रांगदे उलोवपीक तूंची मोग कोर हळडी कोर घेतलो जाल्यार रे तुक्क मोग कोर नायल तसले उर्वशीक तिरस्कार केलो तुवें हंग जावको जाल तुका खंय नाका म्हण दिसले हे एक नाही पाशुपता गांधीव असर सकड महाधनस्सु वासून वरे ना कुरुक्षेत्र काळव्या कणांतू धनस्सु तोग दवरल काय तू हांव युद्ध करना म्हणून तश जावन द्वंद्व स्वभाव चंद्रान्वय तुम्ही चंद्र केदनाची बुद्धी चंचल करतास के तशी तुगेल बुद्धी चंचल जावन आता इतले वेळ आयले तसले प्रद्युम्न वृषकेतादी सकड हे धरण तू पडलस हांवें तांक सकड पळोवन भिवन युद्ध नाका म्हण
मत्ती सकल गाल सीधा हस्तिनावती वत्तकी एके भीष्म द्रोण लागे युद्ध केल तशी मी गेले युद्ध करतकी म्हणची विषय थट्टने सांगा अर्जुना तुगे उत्तर पडताना कळतास तू आणि किती ಹುಡುಗ ನೀನು ನಿಲ್ಲ ಬೆಡಗಿದ ನುಡಿಯೋ ತೋಮದಿ ಕುತಕ ತಯ್ಯದಿಲ್ಲ ತೋಮದಿ ಕುತಾದಿ ಹುಡುಗ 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 ನೀನು ಹುಡುಗ ನೀನು ಹುಡುಗ ನೀನು ನಿಲ್ಲ ಬೆಡಗಿನ ನುಡಿಯ ಕಟ್ಟಿಡು ತಿಡು ಹುಡುಗ ನೀನು ನಿನ್ನ ಬೆಡಗಿನ ನುಡಿಯ ಕಟ್ಟಿಡು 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 ನಮ್ಮ ಹಯವ ಬಿಡು ನಮ್ಮ ಹಯವ ಬಿಡು ಪಡೆಯುಕೊಂಡು ನಮ್ಮೊಡನೆ ನೀ ತೆರಳು ಪಡೆಯುಕೊಂಡು ನಮ್ಮೊಡನೆ ನೀ ತೆರಳು ನಿನ್ನ ಒಡಗೊಂಬೇದನವ ಕೊಡು ನಿನ್ನ ಒಡಗೊಂಬೇದನವ ಕೊಡು ಪಡೆಯನ್ನು ಕೊಂಡು ನಮ್ಮೊಡನೆ ನೀ ತೆರಳು ನಮ್ಮೊಡನೆ ನೀ ತೆರಳು ನಿನ್ನ ಒಡಗೊಂಬೇದನವ ಕೊಡು ಒಡಗೊಂಬೇದನವ ಕೊಡು ನಮ್ಮ ಹಯವ ಬಿಡು ಹುಡುಗ ನೀನು ನಿಲ್ಲ ಬೆಡಗಿನ ನುಡಿಯ ಕಟ್ಟಿಡು चंदा तू आणि की सांचल हा कसा लागतो म्हणशी तुगे उतरा न कळता असं तुका कोणाला की कशुला का म्हणचे की गोत ना तू वीर म्हण सांगितला कसा लाग आम गेले का दोन चोडव वीरांक धऱ्याक उरळीसल तशें ना तू हळ वीर जायन चरडा तू भारी उत्तर उलयता आस जाल्यार तुगे रे रक्त हुंसाणीते ಹೊರ್ತು काय प्रयोजन नाही तू कोण कसं नाही मग काय गोतास हे वीरा युद्ध परमेश्वराला वरकी खेळलं येईल हांव तिथले नाहीशी आमगेल इंद्राला गेल तेगे लोट्ट आसन तू बैसिलो कुरुक्षेत्रांत तू
वीर म्हणून घेतली तसाल हाव तसाला लगी तू पट्टन सांग म्हणता तू आणि की कसन केलं रे सांग चाललो तू घ्या तसाल चरडू बांक हे रणभूमीन तू आम्ही कळून घेतला मी गेले दुःख तू गेला आनंद तसल्यांक ह्यो चनज म्हूण सांगून सांगता सर तुका सांगील नाही ह्या पुरे आमगेल हयाक बंदिलेले सोड आमगेल ಒಟ್ಟು ಮೇಳ तुगेल वीर तन पुरे आमगेल मुखार एक युद्ध अंतू तुका अवकाश करून देऊया कसन म्हणतो तू गेले ठेव का तुगेल उत्तर ऐकत आणि कशी दिसतो कसं ಮೂಡನೆಂಬೆನೆ ನಿನ್ನ ರೂಢಿಯ ಬಟಾನದು ಮೂಡನೆಂಬೆನೆ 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 ನಿನ್ನ ರೂಢಿಯ ಬಟನೆಂದು ಮೂಡನೆಂಬೆನೆ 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 ನಿನ್ನ ರೂಢಿಯ ಬಟನೆಂದು ಆಡುತ್ತಿರು ಕೆಲರು ರೂಢಿಯ ಬಟನೆಂದು ಆಡುತ್ತಿರು ಕೆಲರು अन्नी सांगता ಆಡುತ್ತಿರು ಕೆಲರು ಮಾಡದ ಯುದ್ಧವ ಹಯವನು ದ್ರವ್ಯವೋ ಮಾಡದ ಯುದ್ಧವ ಮಾಡದ ಯುದ್ಧವ ಮಾಡದ ಯುದ್ಧವ ಹಯವನು ದ್ರವ್ಯವ ಬೇಡಲು ದ್ವಿಜನೆ ನೀನು ಮಾಡದೆ ಯುದ್ಧವ ಹಯವನು ದ್ರವ್ಯವ ಬೇಡಲು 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 ದ್ವಿಜನೆ ನೀನು ಹಯವನು ದ್ರವ್ಯವ ಬೇಡಲು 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 ದ್ವಿಜನೆ ನೀನು ದ್ರವ್ಯವ ಬೇಡಲು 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 ದ್ವಿಜನೆ ನೀನು ಆ ಆ ಆ ಯೋಧವ ಹಯವನು ದ್ರವ್ಯವ ಬೇಡಲು ದ್ವಿಜದೆ ನೀನು ಮಾಡದೆ ಯುದ್ಧವ ಹಯವನು ದ್ರವ್ಯವ ಬೇಡಲು ದ್ವಿಜನೆ ನೀನು ಬೇಡಲು ದ್ವಿಜನೆ ನೀನು ದ್ರವ್ಯವ ಬೇಡಲು ದ್ವಿಜನೆ ನೀನು ಆ ಆ अर्जुना मिगेल आशा वैरी थंड उदक राखेल म्हण जाल्ले इथे सव्या साची जाल्यार तू पळोवक तुगेले युद्ध करक तुगेले शरा चमत्कार पळोवक म्हूण सांग देखून हांव आशे दवर घेतिले हांगा आयले रे तू युद्ध करतसले खंयचे दृश्य म्हाका दिसना बरी उल्लेताची का समय व्यर्थ करतास मग तू म्हणू तुका दान दिवक दुड्ड दिवका हाय दिवका अशी मागता मरे तू तुका मोड हा म्हण सांगे म्हळ्यार रूढीन तू होड वीरू
सकट सांगतात असल तुका मुडा म्हूण सांगता शिवेना जाल्यार अशी मागची कोण गोतसवे विप्र जन्नू घाल घेतले इथे म्हळे तंगेले धर्म ते मागचे लोकाचे हितक जावन तांणी मागता ती लोक हित जाता तशी तांक कनकी धर्म तुक खंयची कर्म है नक्कशील उत्तर उलह नका आम्ही पापा उरलेला म्हणून जाल्यार तू अपार तू करून येता असं जाल्यार ह्या भूतळांचो ಭೂತಳದಲ್ಲಿ ಸಾರಿ ಕೊಲ್ಲುವುದಿದು ಭೂತಳದಲ್ಲಿ ಸಾರಿ ಕೊಲ್ಲುವುದಿದು ರಾಜನೀತಿಯ ಧರ್ಮವಿದು ರಾಜನೀತಿಯ ಧರ್ಮವಿದು ನೀ ತರಳನೋ ನಿಲ್ಲೋಳೊಲ್ಲೆ ರಣವೋ ನೀ ತರಳನೋ ನಿಲ್ಲೋಳೊಲ್ಲೆ ರಣವ ನಿನ್ನ ತಾತನ ಕರೆಸಿಕೊಡು ನೀ ತರಳನು ನಿನ್ನೋಳೊಲ್ಲೆ ರಣವ ನಿನ್ನ ತಾತನ ಕರೆಸಿಕೊಡು ನಿನ್ನ ತಾತನ ಕರೆಸಿಕೊಡು सुधारमा तू आणि की सानू तुक हे राजनीती कसं नाही गोत ना सारून सांगून मारला रे तक पाप ना खाय झाला रे राजनीती कसं नाही आमक युद्ध करतालो आमक समान असवे प्रायान जायत नीतीन जायत देशान जायत खंयच्या विषया काय आमक समान असे की म्हणून पळका तू आणि की सांग चाललो तू कनी हे सांगला रे कळ ना खया सोडका म्हणून जाला रे आमगेला युद्ध कशी करताला की कशी त्या पुरे पळून सोडचे मी तू कन की सांग चाललो चरडा तू का सांगील नाही है हे राजनीती तू समान की अर्थ जायनी कशी जाऊन सांगता सा वस्त घालांना पेटे हा वापत नाही ಮಾರ ಮಣ್ಣನ ಕರೆಸಿಕೋ ಮಾರ ಮಣ್ಣನ ಕರೆಸಿಕೋ ಹುಲು ಸಾರಥಿಯಲ್ಲಿ ಮರಿದೆ ಸಾರಥಿಯಲ್ಲಿ ಮರಿದೆ ಓರಲು ಬೇಡನೋ ತಂತ್ರ ಏನಿದಾಖ್ಯನೋ अक्को छाव नाही श्रीकृष्ण सोड नाही लाल तू तागेल सारथ्यंत तू कुरुक्षेत्र काळागंत जय पाविल म्हणून सकडांक होतस तू गेल रात खै खै वसका खै रबका तू कशी रबका म्हणून प्रति एक निर्देशन केलेलो श्रीकृष्ण परमात्मा तागेल सारथ्य पळोक म्हणून सगळे चंपाकावती रक्तस तस जावनू हे हुलू सारथी निमित्त तुक जय मेळना ते विजय सारथी अप्पय तो अप्पय ಹುಲಬೋಪನ ಹುಡುಗ ಹುಲಬೋಪನ ಹುಡುಗನ ನಿಲ್ಲೊಳುಕಿಸುವರೆ ಹರಿಯಾತಗೆ ಒಳುಕಿಸುವರೆ ಹರಿಯಾತಗೆ ಬಲವುಳ್ಳಡೆ ತನಗಡ ಕೇಳೆನು ತಗಳ तू आणि की सानू तुक बाण काढच्या का हरी जाऊ का तसं म्हणलेकला तू आणि की सानू नक्का म्हण पडेल जशी म्हण झाला भारी उलट असतो ब जेव्हा नाही हे एक बाण सोडता त्या बाणाक तैता तैता ಬಲವೀರದೆ ನೋಡು ಏನೋ ಶೂರದೆ ಬಲ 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 ಬಲರೇ ಬಲ ಬಲವೀರದೆ ನೋಡ್ಬೋದೇನು ಧೀರದೆ ನೋಡ್ಬೋದೇನು ಧೀರದೆ ಬಲ
ಬಲರೆ ಶೂರನೇ ಬಲರೆ ಶೂರನೇ ಕಲಹದಲ್ಲಿ ಮೆಚ್ಚಿದೆ ಕಲಹದಲ್ಲಿ ಮೆಚ್ಚಿದೆ ಕಲಹದಲ್ಲಿ ಮೆಚ್ಚಿದೆ ಬಲ ಬಲವೀರನೆ ನೋಡುವುದೇನು ಧೀರನೆ ಶಿವನ ಕೂಡ ನಡೆಸಿದಂತ ಅವಳ ಎಲ್ಲಿದೆ ಶಂಕರನ ಕೂಡೆ ಪರಶಿವನ ಕೂಡೆ ಶಿವನ ಕೂಡೆ ಸೆಣಸಿದಂತ ಅವಳ ಎಲ್ಲಿದೆ ಶಂಕರನ ಕೂಡೆ ಪರಶಿವನ ಕೂಡೆ ಪರಶಿವನ ಕೂಡೆ ಶಿವನ ಕೂಡೆ ಸೆಣಸಿದಂತ ಅವನ ಎಲ್ಲಿದೆ ದಾನವನೆ ವಾತ ಕವಚ ಗೆಲಿದ ಶೌರ್ಯ ಎಲ್ಲಿದೆ ದಾನವನೆ ವಾತ ಕವಚ ಗೆಲಿದ ದಾನವನೆ ವಾತ ಕವಚ ಗೆಲಿದ ಶೌರ್ಯ ಎಲ್ಲಿದೆ ಗೆಲಿದ ಶೌರ್ಯ ಎಲ್ಲಿದೆ ಗೆಲಿದ ಶೌರ್ಯ ಎಲ್ಲಿದೆ ಶಿವನ ಕೂಡೆ ಸೆಣಸಿದಂತ ಅವಡ ಎಲ್ಲಿದೆ ದಾನವಾದಿ ವಾದ ಕವಚ ಗೆಲಿದ ಶೌರ್ಯ ಎಲ್ಲಿದೆ ಗೆಲಿದ ಶೌರ್ಯ ಎಲ್ಲಿದೆ ಆ ಬಲವೀರನೆ ಬಲವೀರನೆ ನೋಡುವುದೇನು ಧೀರನೆ ಫಲ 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 ಮೆಚ್ಚಿದೆ ಸವ್ಯಸಾಚಿ ಧನಂಜಯ ಮುಂಟಸಲ ನಾಪುರ ಗೆತ್ತಿಲ್ ತಸಲ ಮಹಾನ್ ವೀರ ಇಂದ್ರಲ್ ಅರ್ಧಾಸನ್ ಗೆತ್ತಿಲ್ ಕೈ ನಿವಾತ ಕವಚ ಮಾನ್ಕಳ್ ಕೈ ಅಬ್ಬಬ್ಬಬ್ಬಬ್ಬಬ್ಬ ಸಂಚಿನೆ ಅತ್ತು ಮಾತ್ರ ಮತ್ತೆ ಮುಳಗಾಲ್ ಬಸ್ಲ ಛೇ तुगेल हैं तोंड पळोचक मक जायना तस जानो ಬರಿದೆ ಬಳಲ ಬೇಡ ಸಾಕು ಕರೆದು ಕೃಷ್ಣನ ಬಳಲ ಬೇಡ ತಗದಿನ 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 ತಾದಿ ಬರಿದೆ ಬಳಲ ಬೇಡ ಬರಿದೆ ಬಳಲ ಬೇಡ ಬಳಲ ಬೇಡ ಬಳಲ ಬೇಡ ಸಾಕು ಬರಿದೆ ಬಳಲ ಬೇಡ ಸಾಕು ಬಳಲ ಬೇಡ ಬರಿದೆ ಬಳಲ ಬೇಡ ಬಳಲ ಬೇಡ ಬಳಲ ಬೇಡ ಸಾಕು ಕರೆದು ಕೃಷ್ಣನ ನೀ ಕರೆಸು ಕೃಷ್ಣನ ನೀ ಬರಿಸು ಕೃಷ್ಣನ ನೀ ಕರೆಸು ಕೃಷ್ಣನ
ಕರೆಸು ಕೃಷ್ಣನ ನೀ ಕರೆಸು ಕೃಷ್ಣನ ಮುನದಿರದೆ ನಿಲ್ಲಯ ಪರಾಕ್ರಮವ ತೋರ್ಬಲ ಮುನದಿರದೆ ನಿಲ್ಲಯ ಪರಾಕ್ರಮವ ತೋರ್ಬಲ ಪರಾಕ್ರಮವ ತೋರ್ಬಲ ಬರಿದ ಬಳಲ ಬೇಡ ಸಾಕು ಕರೆಸು ಕೃಷ್ಣನ तू अशी वमांट पक्ष पळोवचें म्हाका जायनी आमी कृष्णार्जुनाक पळोवका म्हण आशिल्ली सक्कट जन दोळ सोण पळयता आसा ती कृष्ण केद नेता म्हणून तशें जावं हे हुलू सारथी निमित्त तुका विजय प्राप्त जायना कृष्णान येवका जाल्यार हें जाग ताका दिवका तशें जावं ದೇವ ಕೃಷ್ಣ ನೀನು ನಮ್ಮ ಭಾವನೆಂದು ನಂಬಿ ಜಗದಿ ದೇವ ಕೃಷ್ಣ ನೀನು ನಮ್ಮ ಭಾವನೆಂದು ನಂಬಿ ಜಗದಿ ಕೋವಿದಾಶ್ವವನ್ನು ಪಿಡಿದು ಜೀವಿಸಿದೆ ಒಲೆ ಕೋವಿದಾಶ್ವವನ್ನು ಪಿಡಿದು ಜೀವಿಸಿದವಲೆ ಮುಂದಿಲ್ಲಿ ವಿರೋಧಿಯೊಡನೆ ಕಾದ ಯಾವ ಪರಿಯೋಳು ಮುಂದಿನ ಈ ವಿರೋಧಿಯೊಡನೆ ಕಾದ ಯಾವ ಪರಿಯೋಳು ಕಾದಲ್ ಯಾವ ಪರಿಯೋಳು ಆ ದೇವ ಭಾವ ಜೀವ मोणसंगनू कृष्णा कमी आरती देवा हे विरोधीक आम्ही मत्ती तशीच जाला तू आमगेल परस म्हण सांगून आम्ही अश्वमेधा याग केलेलंस हे पुरे पडो नाही आमगे संकट पडो नाही तू आणि की आणि शियस देवा साराती वरकी गेलो साराती काण घेतलं मागेरी हाव कसं सुरू हाव साराती कोरगेनु युद्ध कर्या म्हण पडायला रे जोच विलावर नाही समय व्यर्थ जातव्या भरतो प्रयोजन काय पण जाऊन देवा कृष्णा परमात्मा देवा बाबा ಬಂದ ತಕ್ಷಣದೋಳಲ್ಲಿಗೆ ಹೃದಯ ತೋಗಿಡದ ತೋದಿಲ್ಲ ಕದಿಕುತ ಬಂದ ತಕ್ಷಣದೋಳಲ್ಲಿಗೆ ಗೋವಿಂದ ನೊಲಿದು ಗೋವಿಂದ ನೊಲಿದು ಗೋವಿಂದ ನೊಲಿದು ಬಂದ ತಕ್ಷಣದೋಳಲ್ಲಿಗೆ ಸಂಗರದೊಳು ನೆರೆದಿರುತ್ತಿಯ ಸರ್ವರ ಗಂಗಳಿಗಾಗುವ ನೆರದಿ ತುಂಗ ಪರಾಕ್ರಮಿ ಪಾರ್ಥನ ರಥದೊಳು ಈಗನೆ ಮಂಡಿಸಲೆನುತ ವಿನೋದದಿ ಬಂದ ತಕ್ಷಣದೊಳಲ್ಲಿಗೆ ಗೋವಿಂದ ಒಲಿದು ಗೋವಿಂದ ಒಲಿದು ಬಂದ ತಕ್ಷಣದೊಳಲ್ಲಿಗೆ ಅವು ಯೌಕದಲ್ಲೇ ಯೌಕಚೀದಲ್ಲೇ ಪಾಂಡವಾದಿ ಪುರ ಸಮಾಧಾನ ಸಂಗುನು ಆ ಐಲ್ ಜಾಗೋ चंपकावती म्हण हांगा जन म्हाका भक्तिभावान प्रार्थना करताची आराधन करताची खंय निरीक्ष आसा थंय वचच्याक भारी संतोष जाता ते निमित्त हांगा येवच्याक म्हाका भारी संतोष जाला हांगा एक विचित्र परिस्थिती अर्जुनाक तांणी विरोधी पक्ष म्हण दिसले रे म्हाका तांणी आमगेली म्हण दिसताची दोगय मिगेल अनुग्रहा खातीर प्रार्थना करता आसा ती कोणाक कसं अनुग्रह जावका त्या दिव्या पार्था ಬಳಿಕ ಚರಣಕ್ಕೆ ಮಣಿದ ಪಾರ್ಥನ ಸೆಳೆದು ಬಿಗಿದಪ್ಪು ತಲೆ ತಾರ
ಕೊಂಡನ ಹರಿಯೋ ಅರ್ಥ ವಸ್ತು ದೂಕಿ ಹೋಗ್ಲಿವೆ आणि तुक दुपट्या सोना हरदिदला वागिदरला कमर आराम खरी इनितु ನೋಡೋತಲಾಗ ಇನಿತು ನೋಡೋತಲಾಗ ಭೂಪದ ತನುಜ ತನ್ನನ ತರದೊಳ್ಳಿದ್ಯದೆ ನೆನೆವ ಮೂರ್ತಿಯು ನರ ನರತದೊಳು ಬಿನುಗುತ್ತಿರುವುದ धन्य धन्य सुधन्वा तू धन्य झालो अनुदिन तू गेले हृदयंतू स्थापन करून पूजन करतसले श्री हरिल मूर्ती तुका पुळाच्या मेळ माझी धन्य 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 सुधन्वा धन्य तू आहा त्यागेल रूप वर्णन करचे की हे एक जीभ पावतकी ते आदिशेषक जायनी के हजार जीभ अशिले आहा ते डोळ्याची कांती पळे सगळे प्रपंचात पाप पूर परिहार करू काळोख पूरा शमन करतसले कांती ते डोळे ते तोंडाचे तेजस्सू पळे सगळे प्रपंच उज्वडांतू असके म्हण दिस का त्यान म्हण उज्वड ते तोंडांत ते गल्लेले दोन हात पळले रे सगळे जगतांत कोणाक दुःखयले रे यो चढा हा पोटान तुक समाधान करता म्हणतसल ते बाहू आहा आहा त्या आभरण पळले रे मिगेल कांती आणि कोणाकस मिगेल भाग्य कोणाकस म्हण निमगीतस की ते आभरण म्हण निमगीत तशस आहा धन्य जल्ले मिगेल जीवन धन्य जल्ले हजार हजार वर्ष तपस केले ऋषी मुनिक मेळतील तसले कृष्ण दर्शन भाग्य हे मग सुधन्वक मेळले म्हळरी मिगेल काम पूर जल तशी आणि कसन जेवचेस अस आणि कसन जेवचे अस आय दिल्ले ननुतो चालले मिगेल अण्णान सांगिले पुता मनुमताल अन्न पळो का जनुम सार्थक कर का तनुमन समर्पण कर का जनना मरण ಗೆಲ್ಲು का म्हणू अण्ಣ यो पळे पळे कृष्ण खा वापसिला हे मूर्ती तू धोळ भर पळे ना अम्म खै गेली अम्मा यो पळे पळे श्रीकृष्ण परमात्मा इला तू गेले हृदय मंदिरांते मूर्ती स्थापन करून घे अम्मा सदा तक्काची पूजा करेत आणि विंगड मूर्ती जाऊ का म्हणणा म्हळे रे अम्माला आशा अन्नाला आशा संपूर्ण केलेलं तसले पोत हे सुधान्व होर मिगेल जन्म सार्थक जले आणि कसले जाऊ का जन्म आणि मुखार हांगाच आलोचन करचे नज वयर आलोचन कर का तशा न्हू देवा लागी उलयता देवा ಎಂದನಾಗಸೋದನ್ಮ ಎಂದನಾಗಸೋದನ್ಮ ಶ್ರೀ ಗೋವಿಂದ ಲಾಲಿಸು ಸತತ ಕುಂತಿನಂದನರ ಪಾಲಿಸುವೆ ಅಪಜಯವಂದ ಗೋಡಾದೆ मनंतू तू हांव वंदन करतास इथे म्हळे हे रणरंग तशी हांव प्रत्यक्ष जावन वंदन करता तशी ना जाल्यार आम्ही भक्त तू गेले जाल्यार तू घोषण कर पोषण करची केवल पांडुनंदनक मात्र नव्हे देवा देवा जय मेळना तिशे धनंजय आणि वापस जय मेळका म्हण जाल्यार प्रतिज्ञा करो कृष्णा सुधन्वा
ಎಲವನಿಲ್ಲನು ಮೂರು ಬಾಣದಿ ಎಲವನಿಲ್ಲನು ಮೂರು ಬಾಣದಿ ಕೊಲಲರಿಯದ ನುಳಿದನಾದರೆ ಇಳಿಯೊಳದಿ ಗೆಲ್ಬಿಸರ ಗತಿಗ ನಿಳವೆನೆಂದ ಎಲವ ಸುಧನ್ವ ಹೇ ತೀನ್ ಬಾಣ ಬಿತ್ತರಿ ತುಕ್ಕ ಮಾನ್ ಕಾಣಸಿ ಮಂಡಲರಿ ಹಾವು ಅರ್ಜುನನೇ ಪಾರ್ಥ ಇತ್ತ ಕೇಳಿದ ಪಾರ್ಥ ಇತ್ತ ಕೇಳಿದ ಪಾರ್ಥ ನೀನದು ಒಂದರ ಮೂರರ ನಡುವೆ ನಾನದ ಅದರ ಮೂರರ ನಡುವೆ ನಾನದ ಕತ್ತರದಲ್ಲಿ ಕೃಷ್ಣರಾಯನ ಭಕ್ತನಲ್ಲ ಪಾರ್ಥ तू सोडचे तिन्ही बाण मार्ग मध्यांत हांव खंडन करजलेरी कृष्णरायल भक्त हांव नाही याव बाण पार्थ अनर्थ केल मुरे मतवरियदे दक्षिण कोणाके कसं जाऊ का म्हणून सांगिनाशी मतवरियदो ಪ್ರಮಿಸಿ मतवरिಯದೋ ಪ್ರಮಿಸಿ ನುಡಿದ ಭಾಷೆಯು ಜಯದ್ರತನಾಗದೆ ಒಂದೊದಾಗಿತಲ್ಲ ಅತಿ ಸತ್ಯ ಸಂದಸು ನೃತ ಸಾಧಿಗನೀತ ಅತಿ ಸತ್ಯ ಸಂದಸು ನೃತ ಸಾಧಿಗನೀತ ಮತಿಸು ಒಡದಾರಿಗಳವಲ್ಲ ಮತಿಸು ಒಡದಾರಿಗಳವಲ್ಲ ಆ ಮತಿಸು ಒಡದಾರಿಗಳವಲ್ಲ अर्जुना परची पैर युद्ध क्षेत्र आईल हे चल्ले आशिल विवेक तुक ना मरे हाण सांगले ताण किडेले 3 बाण भितरी आव तुक मान सोडता म्हणिदुवे ए दोळके तू बाण सोडीवे कंचे दो बाण तक लागलावे अथवा 3 बाण विंगड दवरलावे तुवे तक मारची गतीर तू एकक पंत अविवेक जाता तेद्दा कुरुक्षेत्र युद्धात तू जयद्र ताव मारन काढता संजे भितर म्हणले सूर्यास्तमान दाव भितर मारता मारता म्हणले तो खंय किनी पोन बसलो अग्नी प्रवेश करू तू तयार जालो हांव सूर्यास्तमान दावची भ्रम दाव तशीची सूर्याक सुदर्शन चक्र आड धरले तेन्ना तो भायर येयलो तेन्ना तू मारले जाल्यार थंय एक दुर्जनाक मारलेलो समाधान आस म्हाका हांगा तशें न्ही हो कोण भक्तू वीर वैष्णव वीर वैष्णव देवनो वीर वैष्णव देवनो ನಿನ್ನದಾಯನಾಗೀತ ಸಾರಾ ಭಕ್ತನಾಗಿರು ಮೇರೆ ತಪ್ಪಿದೆ ನೀನು ಕೆಡಿಸಿದೆ ಆಕಟವಿನ್ನು ಬೇರೆ ತಪ್ಪಿದೆ ನೀನು ಕೆಡಿಸಿದೆ ಆಕಟವಿನ್ನು ಸೈರಿಸಲದೆಂದು ಕೇಳಾನು ಸೈರಿಸಲದೆಂದು ಕೇಳಾನು ಸೈರಿಸಲದೆಂದು ಕೇಳಾನು अर्जुना चरणू कशी असं का म्हणारी सुधन्वा म्हणके असं का म्हणून सांगताचे तसल चांग चलो प्रीत करची बा म्हणून आदर्श भक्तू श्रेष्ठ भक्त जावन आशिल्ला का हाका मान काढल्यारी त्रिमूर्ती म्हाका पुराजन निंदी करताची जन पर इतू सज्जनाक मारले मे म्हणटलींची हाक न्याय दिव्या म्हळ्यारी तुका अन्याय केल्या वरी जाता मम प्राणा ही पांडवा हा म्हणून तुगेला आम्मा कुंती देवीक वचन दिलेलं आसा तुमकां रक्षण करता म्हणून तुका न्याय दिवचे गेल्यार हक्क न्याय जाता हक्क न्याय दिवचे गेल्यार तुका न्याय जाता तुमगेले कश्ट परिहार करूं हांव आयल्यारी म्हाका कश्ट दिल मरे तुवें उदका पडलेला का उबारी हांव म्हूण सांगल्या रे म्हाका उदका ताणून हाडलें म्हणी जालें हांव आतां कसल करचें देवा 2 जण भक्ता मध्यचे ಗೊಂದಲ ತುಕ್ಕು ಗೊಂದಲ ಇಲ್ಲ ನವ ದೇವಾ ದೇವಾ आमगेल मनस्थिती कसन म्हण तू करत जल्ला अर्जुनाल मनस्थिती कसन म्हणू हे तू कुगतस हे देह आज जावचे फाई वच्चे हे देह अस्थिर जलेल देह वैर आमका आशना देवा सुस्थिर जल्ले तुगेल पाद कैवल्य जाऊ का आमका
तस जाऊ नु मामा प्राणाही पांडवा म्हणेल तुगेल उत्तर वे मी गेली मी वाईट जाऊत नका मक्क जाऊ कजल मक्क दबदी तक जाऊ कजल जय तक दी सोड बाणा ಕೃಷ್ಣ ಅವತಾರ ಪುಣ್ಯ ಫಲ ಪುರಾ ದಿತ್ತಸ ಸೋಡಿ ಬಾಣ हा ಸೊಳ್ಳಿ ಪಡೆ हे बाण मध्य खंडन करना जले कृष्णरायल भक्तला सोडी एक बाण गेल्यार किती गेले आणखी 2 बाण असं आणि एक ರಾಮ ಹಕ್ ರಾಮ ಅವತಾರ ಪೂರ್ಣ ಫಲ ದಿತ್ತಸ हा ಸೋಡಿ घे सೊಳ್ಳಿ पडे हा हे बाण खंडन करना जले री वशिष्ठ अरुंधती एक अंत असताना ओसून तांक मारून कळलं कसन पाप आहेत की ते पाप मग केव्हा सोडी बाण घे 2 बाण झाले आणखी एक असं ह्यात कोणी ताण मारण म्हण झाला रे देवा ಅರ್ಜುನ ರಾಮ हे तिन्ही बाण हा हे तू मारले नंतर आणि वापस बाण मारू ना हा प्रतिज्ञा पूर्ण दाव का त्यानिमित्त हक्का पूर्ण रामावतार पुण्यफल पुरा दितस आणि त्रिमूर्ती शक्ती आधार म्हणारी बाणा तू देरी हा शिवशक्ती मध्यंतू विष्णुशक्ती सकाळ ब्रह्मशक्ती असेल त्रिमूर्ती शक्ती असेल बाण तिक तक मारू का तू तुक शक्ती होत तशी अनुग्रह करतास सोडे बाण राब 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 हे अखंड जल पुण्य आहे ना ಖಂಡವಿಲ್ಲದ ಪುಣ್ಯವನು ಖಂಡವಿಲ್ಲದ ಪುಣ್ಯವನು ಖಂಡವಿಲ್ಲದ ಪುಣ್ಯವನು ಸುರೆಗೊಂಡವನಾನೋ ನರಾನು ಸುರೆಗೊಂಡವನಾನೋ ನರಾನು ಕೊಂಡೋಡಿದರೆ ಮುರಿದೆ ಮುದ್ದಂಡ ಶರವ ಬಿಡಿಸಿರದೆ देवा अखंड जलल पुण्य घेऊन येतास हे बाण सोडता असेल अर्जुन खंडन करचे हाव हे पुण्य कोणा वत्ता मक्क की अर्जुनाक बाण सोडल्यानंतर फलितांश कसं म्हणून कळत नव्हे हा पळ अंबेदा ಕಡಿಯದಿರಲ್ಲ ಅಂಬಿದ ಕಡಿಯದಿರಲ್ಲ ಹುತನೆಂಬಳೆ ಮಾತೆಯು ತನ್ನ ಹುತನೆಂಬಳೆ ಮಾತೆಯು ತನ್ನ ಕುಂಬಿನಿಯುಳು ಗತಿಗಂಡ ಎಂದು ನಂಬುವಣೇನು ಪ್ರಚಂಡ देवा येवत असेल हे बाण हाव खंडन करणं जले अन्न पूत नाही अम्मा पूत नाही बाईला बांबून नाही अम्मा म्हणतली मिगेल पूत नपुंसक जलवा म्हणू बाईल म्हणतली मिगेल पूत मिगेल बाम म्हणू निर्वीर जलू की म्हणू हे उत्तर पाय कुरुकच्या हावसा हात दिना तस जाऊ ना क्षेत्र ಹೋಸದುಳಿರ್ದು ಕ್ಷೇತ್ರ ಹೋಸದುಳಿರ್ದು ಶಿವರಾತ್ರಿಯ ದಿನದೊಳು ನಿಂದು ಶಿವರಾತ್ರಿಯ ದಿನದೊಳು ನಿಂದು ಶಾಸ್ತ್ರ ವಿಧಾನವ ಅರಿತು ನೇತ್ರ ವಿಶ್ವೇಶನ ಕುರಿತು पवित्र जलाल गंगा स्नान करून येणू श्रेष्ठ ब्राह्मण एकलो शिवरात्री दिवस शिवपूजन करता असताना वसून तक दापयान मस्तिलर खंच पापेत की त्या मक्यव तस जानो ಎನ್ನು ತಾಲಿ ಭುಜಗಳ ಒಯ್ದು ಜಲ ಜಲೋಚಲ ವಿಷ್ಣು ಲಕ್ಷ್ಮೀ ನಿಲಯ ನಾರಾಯಣ ಎನ್ನುತ್ತ ನಭದೊಳಗೆ ಹರಿನಾಮಾವಳಿಯ ಉಚ್ಚರಿಸುತ್ತ ಶಿರವೋ ಆ ಆ ಆ अर्जुना पडलवे तुगल तिन्ही बाण दलरी ताण खंडन कोण गाले दलरी तू देरी शिवशक्ती अशिल निमित्त तगले रुंड मुंडाದ कोणू विंगडदले दलरी
कृष्ण वासुदेव नारायण मुकुंद म्हूण सांगून मिगेल पायमुळा येवन पडले. ताक दावचे ताक अनुग्रह करचे खातीर हांव तुगेल मुखांतर पुरा पुण्य फल धारोतून दिले. पाप पुण्य पुरा कळवून तो वैकुंठाक योगी जालो. सुधन्वा श्रेष्ठ तुवा धन्य सुधन्वा धन्य तुगेले नांव चिरस्थायी जावन आसो. सकळांक देव मंगल करो बरें करो.